स्पीकर सर, हे जे कॉलिंग अटेन्शन आमी मूव केला, आतां युरीन ऑलमोस्ट चडशे तरी सांगलेले आसा, पण स्पेसिफिकली जे आतां सद्याक लँडस्लायड जाल्लो आसा केरळान आनी वायनाडात आनी ऑलमोस्ट 250 सुमार जे लोक आसा तेंची मृत्यू जाल्ली आसा आनी खूब वायट गजाल आसा स्पीकर सर. आनी खंय ना खंय हे जे प्रिकॉशनरी मेजर्स जे आसा हे आमकां पासून घेवपाचे पडटले रिगार्डींग वेस्टर्न घाट्स. आतां वेस्टर्न घाट्सान 5 स्टेटी येता स्पीकर सर, आनी म्हाका दिसता आमी खूब फावटी हेच्या बाबतींत उलयल्लेय आसा. 5 स्टेटी येयल्या आनी जो वन ऑफ द ओल्डस्ट जो हे आसा इकोसिस्टम आसा आनी तो म्हणून वेस्टर्न इंडियेचो वेस्टर्न घाट्स म्हणटा, हिमालयाकून ओल्डस्ट म्हणटा. आतां स्पीकर सर, हितून हो जो रिजन आसा, हेजो जो रिपोर्ट आसा हो डॉक्टर महादेव गाडगिलान हेच्या पयलू केल्लो आनी रिपोर्ट कितलो 522 पेजीसाचो. 2011 हो रिपोर्ट प्रोड्यूस केलो, 2010 जी कमिटी फॉर्म जाल्ली तेजो. आनी त्या रिपोर्टान स्पीकर सर सगळे मेन्शन केल्ले आनी म्हाका दिसता युरीन तेजे बाबतींत मेन्शनूय सांगलेलें आसा. पण हांव मुद्दम सांगपाक सोदता, एक नॅशनल ऑथॉरिटी फॉर्म करपाची आनी रिसंटली तेजी नोटिफिकेशनूय आउट जाल्लो, पण थोडी ऑब्लिगेशन आसल्या कारणान ती खंय ना खंय म्हाका दिसता तेजे फुडलो जो प्रोसिजर आसा तो आजून पर्यंत क्लियर जाल्लो ना. आनी स्पीकर सर, ह्या रिपोर्टाचे थ्रू आमी पळोवंक शकता की कितले म्हटल्यार 3 झोन क्रिएट करपाचे. महादेव गाडगिलाच्या रिपोर्टान असले 3 झोन क्रिएट जावपाचे. 75% इको सेन्सिटीव एरिया आसा म्हणून सांगल्या स्पीकर सर. आनी हांगा इको सेन्सिटीव एरिया रिजर्व करपाक जाय ही खूब गरजेची म्हणून सांगलेली स्पीकर सर. आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता आमच्या सभागृहांत आमी गोंय राज्य समज आमी राखतले, आमकां ही इको सेन्सिटीव एरिया आसा ती साल्वार करपाक जाय. आतां स्पीकर आमी मुवर आसा, मातशें तरी उलोवंक दी. भाशण करचे 2 मिनट स्पीकर सर, 2 मिनट सांगपाक तरी पयलू घाट वाजयता. स्कुलान कशी रोकडीच घाट वाजयताले, भुरगे हॅपी जाताले, आमी हॅपी जायना. स्पीकर सर, आतां हांव मुद्दम सांगता युरीन जे मेन्शन युरीन जितले मेन्शन केले ते सांगिना हांव, जे करूं ना ते सांगता. स्पीकर सर, वेस्टर्न घाट्स आर कन्सिडर्ड बाय युनेस्को आनी हे कन्सिडर करून तितून 39 सिरीज ऑफ सायट्स जावं कंपोनंट्स हे लिस्ट आउट केल्ले आसा युनेस्को सायटीचेर आनी तितून सगळे लिस्ट आउट केले. आतां इतली सिरियस जे एरिया आसा इको सेन्सिटीव, आतां लँडस्लायड आमी पळयता आसतले गोंयांत कितलेशे कडेन आयज लँडस्लायड जाता आनी बाकीच्या स्टेटीनूय लँडस्लायड जाता. आतां हेजो कारण कित्याक आयज आमी खंय ना खंय आमचे सरकार बाकीचे सरकार खंय ना खंय कॉम्प्रोमायज करता. हें कॉम्प्रोमायजेशन जावपाक जायना, कारण आयज लोकांची जो हें आसा डेंजरान लायफ डेंजरान आसा. कित्याक त्या एरियेन स्पीकर सर इतली डेंजरस इन्सिडंट्स जाल्ले आसा आनी हेजे पयलूय जाले आनी आतांय जाता. आनी हेजेर म्हाका दिसता आमच्या डिपार्टमेंटान खंय ना खंय लक्ष घेवपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आतां जेन्ना सेन्सिटीव एरिया म्हणटा आमी खुबदां आमी तांकां हें दिता, कन्सेशन कशें दिल्लें आसा, म्हणल्यार ते एरियेन जाय तशें करूंक मेळटा. सो हें जावपाक जाय स्पीकर सर. आनी जो डिपार्टमेंट आतां रेवन्यू डिपार्टमेंटान जो रिप्लाय दिला, आतां तो रिप्लाय कसो आसा तो एवरीडेचो रिप्लाय आसा, तो रिप्लाय काडलो आनी छापलो. पण हेजे रिसर्च जो आसा रेवन्यू डिपार्टमेंटान कांयच ना. ते म्हणटा आमी अंडर सेक्शन 33 आमी एक्शन घेतले, हें करतले तें करतले. दॅट इज आफ्टर. बट प्रिव्हेंटीव मेजर स्पीकर सर, प्रिव्हेंटीव मेजर्साचेर आमी काम करपाक जाय. आनी म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की हो जो रिपोर्ट आसा डॉक्टर महादेव गाडगिलान जो रिपोर्ट प्रेजेंट केल्लो आसा आनी हो सगळे वेस्टर्न घाट्साक लागता, हो रिपोर्ट कन्सिडरेशनान घेवचो. आनी मागीर कस्तुरी रंगन जो रिपोर्ट येयला स्पीकर सर, तितून जे ऑलमोस्ट 34%ूच कितें इको सेन्सिटीव एरिया म्हटलं, म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले ऑलमोस्ट 50% हेणें काडून उडयल्या. सो म्हाका दिसता खंय ना खंय आमी हेजेर लक्ष दवरपाक जाय आनी हें खंय ना खंय फुडें व्हरपाक जाय. आनी सीएमान हेजेर कितें ना कितें आयज ठोस हें दिवपाक जाय आमकां. थँक्यू स्पीकर.